내와 또한 소로 두가 불순 원둥겠다 내와 또한 소시고 집이 두가 배동니다 내와 또한 소로 두가 불순 원둥겠다 내와 또한 소시고 집이 두가 배동니다 마법보다 같며 온돈 모임은 쌌으나 마법보다 같며 온돈 모임은 쌌으나 बाबाची बुधाची आणि पवित्र आत्म्यांची नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मगोच्या बाबा भयणो आयज आमी बागयोन खुर्साचे 8वें 9वें समारंभाक एकठांय जाल्लीं आसा आयज ह्या नोवेनाच्या मिसांत आमी मागतल्या आमच्या गांवचे पासत हो सोबीत सुंदर आमचो बांबोलीचो गांव दर एका कुटुंबा पासत आमी मागता देवान ह्या आमच्या आख्या गांवचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक आमकां शांती दिवंक आमी ह्या गांवांत जे येताना एकवटान जिवंक आनी हे मारेका दुयेंस पयस दवरूंक तशेंच आयज ह्या मिसाचे भेटेन आमी कुटुंबा पासत मागतले देवान आमचें कुटुंब राखूंक आनी सांबाळूंक आमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक जायत्या कुटुंबांनी तरेचे प्रश्न आसात ते सुटावे करूंक जायत्या कुटुंबांनी भुरगीं नात देवान ह्या कुटुंबाक भुरग्यांचें देणें दिवंक तशेंच आमी मागोत आयल्या कोरोना व्हायरस ही पिडा वाडत आसा तो देवान ही पिडा थांबोवंक आनी सगळ्या पिडीवंतांक देवान इलाज दिवंक भिकोणी दिवंक तांची भलायकी तांकां परतून दिवंक तर ही सगळीं चिंतना मनान धरून आमी बाबार्थान ह्या मिसांत वांटो घेवया आनी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर सगळ्या आमच्या पातकांचो उगडास करुया देवा लागीं आनी आमच्या भाव भयणां लागीं आमी काल तिकाय बोगसोणें मागुया म्हणुया हांव पातकी सोद पोरबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बरो अपराध हे पासत बागेवन ते सदांच सांगपाक बरें सगळ्या देवरितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करातून प्रार्थून मागता सोद पोरबेदार देव बाप आमची काकूट करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कर प्रार्थुया मगोच्या बाबा भयणीनो हे वेळार आमच्या कुटुंबा पासत मागुया आमचें कुटुंब जेजूच्या हातान घालुया तो आमच्या कुटुंबाचो राखणदार सांबाळणार आमच्या कुटुंबाचे प्रश्न आटे बेटे दूख सगळें आतां ताका सांगुया देव आमच्या मोगाल बापा पास्कांच्या गुटान वांटो घेतिल्ल्यास सोंपता तसलें आमचें जिवीत आयुश्य कर आनी संतोशान आमी समोर त्या गुटा वरवीं
आमकां निरंतरी तुजी राखून आनी सोडवण फावो जावं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवत चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. आपणा मदल्या थोड्या मनशांक विचून काडून आनी पावलू आनी बार्नाबास सांगाती आंतोकियेक धाडूंक धर्मदुतांनी आनी जाणट्यांनी आख्खे पवित्र सभे बरोबर थाराव घेतलो. जुदास आडनांव बार्साबास आनी सिलियास हांकां ताणें विचून काडले. हे भावां मदें म्हत्वाचे मनीस आसले. तांचे कडेन ही चीट ताणें बरोवन धाडली. धर्मदूत आनी जाणटे, तुमचे भाव आंतोकियेंत, सिरियेंत आनी सिलिसियेंत विदेशां मदली आमची भाव भयण जाल्यांत तुमकां नमान कोत्ता. तुमचे मदल्या थोड्या भावांनी आपले शिकवणेन आमकां घुसपायली आनी तुमचें मन उचांबळ केलें म्हूण आमी आयकलां. अशें करून तांकां आमची कसलीच रजा नासली. देखून आमी एक सभा आपयली आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवा खातीर आपलो जीव संकोश्टान घालूंक पाटी सरूंक नात ते आमच्या भोवमोगाच्या बार्नाबासा आनी पावलो बरोबर आमचे मदल्या थोड्यांक विचून काडून तुमचेशी धाडूंक आमी सगल्यांनी थारायले. म्हणटच हाचे बरोबर जुदासाक आनी सिलियासाक आमी तुमचेशी धाडटा. हे चिटीत आमी बरयलां तेच ते तुमकां तोंडान सांगतले. ह्या गरजेच्या कायद्या भायर आनी कसलेंच वजन तुमचेर घालिना जावंक पवित्र आत्म्यान आनी आमी थारायला. कुड्या देवांक भेटोवन बसतायलोलें जेवण तुमी जेवचें न्हय. रोगत आनी गोमटी पिळून मारलोलें मनजातींचें मांस खावचें न्हय. पोजडपण पयस करचें. हे वस्तूंक पाठ केल्यार तुमी बरें जिवीत जियेतल्यात. नोमान. त्या भायर सरून आंतोकियेक गेले आनी हांगा भावार्थ्यांची सगली सभा आपोवन तांणी ती चीट दिली. सोबेन ती वाचली आनी हे चिटी वरवीं आपणाक गोठाय मेळ्ळी म्हूण खुशाल जाली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुकार. आमचो जबाब जातलो. पोरसां मदें दुनिया तुका वाकाणटल्या सगली म्हणया. पोरसां मदें दुनिया तुका वाकाणटल्या. म्हजें कालीस तयार जाला देवा. होय, कालीस म्हजें तयार आसा. तुज्या मानाक गायना कोत्तलो. स्तोत्रां गितां रचतलो. ओतम्या म्हज्या जागो जा. किर्नऱ्यो सितारा जायात जागी. फात्याक कोत्ता जागी जबाब. पोरसां मदें दुनिया तुका वाकाणटल्या. पोरसां मदें दुनिया तुका वाकाणटलो. राष्ट्रां मदें तुजें किर्तन करतलो. कित्याक मळबा इतलो उंच तुजो मोग. खुपा परी चडटा तुजें विस्वाशीपण. उंच मळबा वयर तुजें दर्शन दी देवा. सगल्या पृथ्वीमेर फाकोय तुजी मोहिमा जबाब. पोरसां मदें दुनिया तुका वाकाणटल्या. उद्गार. Salve swara sui,
Salves fora sui, salves fora sui, salves fora sui, sui, sui. जेसू म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. Salves fora sui, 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 sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. जिवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी कशा जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकूर म्हणचो ना कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकूर नकळो म्हूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं तोखता तसलीं फळां. अशें म्हज्या नांवेन बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें वगाने तुका क्रिस्ता. म्हज्या बाबा भयणीनो आयज नोवेनाचो 8वो दीस आनी आमी भाग्योन क्रिस्ताचे परबेक तयारी करता. आयज आमी लोक संस्कार वो काजार ह्या साक्रामेंताचेर नियाळ करतले. लोक संस्कारा वरवीं एक कुटूंब एक गोराबो घडोवन येता. हे गोराबे देवान आमकां दिल्ले आसात. कुटूंब जावन आसा देवाचें वर्तें देणें आमकां. देवान आदाम एवेक रचून तांकां एकठांय हाडली आनी हो पयलो गोराबो घडलो. एक दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो आनी तीं दोगांय एक जातलीं. जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूं न्हय. देवान आदाम एवेचेर आशिर्वाद घातलो आनी म्हणलें चडात आनी वाडात प्रितूम भरात. देवान मनशाक संवसाराची अधिकार दिलो. मनशाक ह्या संवसाराची जबाबदारी दिली. म्हज्या बाबा भयणीनो एक कुटूंब जावन आसा रुपकार आनी आरसो देवान रचयल्ल्या संवसाराचो. A family is a reflection of God's creation. देवाच्या रचनेन आमी कितें पळयता? देवान सुर्या रचला, चंद्रीम रचला, नखेत्रां, जमीन, उदक, दोंगर, झाडां पेडां, फुलां, दोर्या, सोमदीर, नुस्तें, मळबावेलीं सुकणीं, मोनजात्यो आनी तांचे मदीं कांय बरी मांडावळ आसा, हार्मनी आसा. आनी जेन्ना आमी म्हणटा गोराबो जावन आसा देवान रचलेल्या संवसाराचो रूपकार एक कुटुंबान ही देवाची मांडावळ आनी हार्मनी पळोवपाची गरज आसा. आयज आमच्या कुटुंबान हार्मनी आसा, शांती आसा, हो विचार आमकां करूंक गरजेचें. म्हज्या बाबा भयणीनो जेजू एका कुटुंबान जल्मलो. देवाचो पूत मनीस जालो. जुजे मारिया हो तांचो सुपुल्लो गोराबो. ह्या कुटुंबान जेजू जल्मता. ह्या कुटुंबान तो वाडटा. आपल्या आवय बापायचो मोग करता, आपल्या आवय बापायक खालतो रावता
आपल्या आवय बापायक तांच्या वावरान आदार सहकार दिता. आनी 30 वर्सांचो जातूच तो आपलें घर सोडटा आनी आपल्या पोरचे मदें रावंक वेता, आपल्या शेड्या मदें रावंक वेता. आनी अशें करतना जायत्यांगेर तो भितर सरलो. काना गांवांत लग्नाक तो वेता आनी त्या अकल न्हवऱ्याचेर तो आशिर्वाद घालता. जायते पावटी तो मार्ता, मारियाक आनी लाजराक भेट करूंक वेता, सिमावांगेर वेता. आनी हे भाशेन जायत्यांगेर जेजू भितर सरता, आपले पवित्र आसने तांकां दिता. आयज जेजू आमच्या कुटुंबान भितर सरता. म्हज्यान म्हणूंक जाता जेजू जावन आसा आमचो घोराब्याचो वांगडी. जीजस इज अ मेंबर ऑफ आवर फॅमिली. ताजे आसने भोगूंक गरजेचें टू फील हीज प्रेजन्स. आनी ह्या खातीर आमकां विचारूंक जाय, इज जीजस विजिबल ऑर इनविजिबल? जेजू म्हज्या घोराब्यांत आसा वो ना? ताचे आसने हांव पळयतां वो ना? आनी जरी तर जेजू आमच्या घोराब्यांत ना जाल्यार दुसरो येवन ताची सुवात घेता, आनी तो म्हणल्यार सैतान. जेन्ना जेजू आमच्या घोराब्यांत, आमच्या कुटुंबांत ना, सैतान आमच्या घोराब्यांत रिगता. आनी आयज आमी पळयता, आमी घरांत मागणी करिना, तेस करिना, देवाची उतर वाचिना. आमच्या घोराब्यांत ल्हान ल्हान किजिलां, झगडीं, आमकां एकामेकाचेर विस्वास ना. आमी एकामेकाचेर रोखडी तापता, तिडता. जायतीं नाटकायपण आमचे मदें आसा, आमचें व्हडपण आसा, आमचें गर्व आसा. आमच्या घरांत वायट संवय आसात, पातकां वाडत आसात. हें सगळें आमच्या घोराब्यांत घडटा. कित्याक जेजू आमच्या घोराब्यांत ना देखून. सैतान आमच्या घोराब्यांत रिगता आनी हें सगळें वायट तो आमच्या घोराब्यांत हाडटा. देखून आयज आमचे कुटुंब संकोश्टान आसात. आमचे घोराबे मोडटात ते आमी पळयतात. आयज घोराब्याची वांगडी दूख सोंसतात. वेळ पावलो आमचे घोराबे साल्वार करूंक, आमच्या घोराबे एके भाशेन ह्या वायटांतले सोडूंक. आनी हें जातलें केन्ना? जेन्ना आमी आमचो घोराबो जेजूच्या हातांत घालता, जेन्ना आमचो घोराबो जेजूक आमी भेटयता, आमचो घोराबो आमी ताका उबारता. म्हज्या भाव भयणू, आयचे आशू वर्तमान जेजू मोगाची खबर करता. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आपलो मोग आमकां दिवंक. कुर्सार आपलो प्राण दिलो, आपले पवित्र रगत आमच्या मोगा खातीर वारोयलें. आमचे जिवीत आनी आमचे घोराबे संस्कारूंक, पवित्र करूंक. जेजू कितें म्हणटा? जो कोण आपल्या इश्टा पासत जीव दिवंक तयार आसा, आजून व्हडलो मोग ना. तो जेजून आमकां मोग करूंक शिकयलो. आनी कसलो मोग? त्यागी मोग. भाग्यून पावलो आपले चिटीन आमकां सांगतलो, जंय खरो मोग आसा थंय राग ना, क्रोध ना, व्हडपण ना, मिंजाश ना, मनीस आपलो आदाव सोदिना. थंयसर कामचारपण ना, नाटकायपण ना, कुड्डेपण ना. जंय खरो मोग आसा सगळ्या उगुणायक मरूंक तयार आसा. जेजू मरणाची खबर करता. आमी जर तर दुसऱ्याचो मोग करता जाल्यार आमी मरूंक जाय. कसलें मरण? फिजिकल मरण न्हय, पूण दोन दिसा आमी आमच्या पातकाक आमी मरता, आमच्या व्हडपणाक आमी मरता, आमच्या मिंजाशाक आमी मरता, आमच्या गर्वाक आमी मरता, आमच्या रागाक आमी मरता, आमच्या नाटकायक आमी मरता, आमच्या कुड्डेपणाक आमी मरता, आमच्या वायट संवयांक आमी मरता, आमच्या पातकी जिविताक आमी मरता. तर आमी ह्या वायट उगुणायक, सैतानाची जोगी कामां आसात ताका आमी मरता. आनी ह्या वरवीं आमी आमचे घोराबे ह्या वायटाच्या फासांतली सोडयता, सैतानाच्या चोपक्यांतली आमी सोडयता. आनी आमच्या जिविताचें घोराब्याचें समर्पण आमी जेजूक करता. म्हज्या बाबडू, आमच्या घोराब्यांत जायते प्रश्न आसात, जायतीं प्रॉब्लम्स उत्पन्न जातात. आनी जायते पावटी आमी नको कितें करूंक जाय तें.
कशें आमचे प्रॉब्लेम सुटावे करूंक जाय, कोणाशी आमी वचूंक जाय. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता क्रिस्तांवपण वाडत आसले. जायतो लोक हो नवो भावार्थ आपणायतात, क्रिस्तांव जातात. जायतीं ऑन भावार्थी जीं जायत्या देवाची पुजा करतालीं सगळें सोडून एका खऱ्या देवाची तीं आतां पुजा करतात. आपलें जिवीत तीं जेजूक भेटयतात. पूण हे तांचे आदल्यो चाली रिती आनी परंपरा ताणें सोडूंक नासले. ते तांचे जिविताचे भाग कशे जाले. क्रिस्तांव करी पूण कसलें जिवीत जिवंक जाय तें तांकां खबर नासलें. आनी जायते फावटी ह्या वायट संयांनी ती रेवलेली आसली. जेजूचें जिवीत खरें ताणें आपणायलें, बावतिजमा वरवीं क्रिस्तांव जाल्लीं. पूण ह्यो वायट संयो, ह्यो वायट आचार आनी चालयो तांच्या जिवितांत आसले. आनी ह्या खातीर तांकां खरी शिकवण दिवंक गरज. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता कोण भाशेन 2 दूत विचून काडटा कांय भावांक आनी ह्या लोकां सोशी पाठयता बार्नाबास आनी पावलू बरोबर. आमी जाणा भाग्योन पावलू जायत्यो चिटयो ताणें बरयल्यो आपल्या समुदायाक, आपल्या पवित्र सभेक. आनी ह्या शिकवणीन तो तांकां शिटकायता, मनशांक तशेंच गोराब्यांक आनी समुदायाक तो शिटकायता. जेजू कसलें जिवीत जियेलो तो तांकां सांगता. जेजूची तत्वां कितें तो तांकां शिकयता. जेजूचो पाटलाव करतल्यान कितें करूंक जाय तें तांच्या दोळ्या मुखार हाडटा. भाग्योन पावलू शिकवण दिता, बूध दिता ह्या लोकांक. ताणें आपलें वायट जिवीत सोडून दिवचें आनी जेजू क्रिस्ताचें जिवीत आपणायचें, जेजूची तत्वां आपणायचीं. भाग्योन पावलू हो भार आपणाचेर घेता ह्या कुटुंबाक हे भाशेन सारकी शिकवण दिवपाक. आयज आमची पवित्र सभा जायती वावुरता आमचें जिवीत आकारूंक, आमच्या घोराब्याचें जिवीत आकारूंक. आमच्या पाप साहेबांनी जायते डॉक्युमेंट्स बरयल्ले आसात, गवळीक चिटयो बरयल्ल्यो आसात घोराब्यांचे वयर. आमचे घोराबे कसले जावंक जाय, आमच्या घोराब्यान कसलीं तत्वां आमी आपणावंक जाय, कितें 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 आमकां नाकारूंक जाय आमच्या घोराब्यांत, आनी कितें कितें आमी आपणावंक जाय हें सगळें आमकां शिकयल्लें आसा. ह्या दिसांनी आमी घरांत आसा आनी आमी आमचो मोबायल, इंटरनेट जायतो उजार आमी करता. जरी तर आमी गुगलान गेलीं जाल्यार कॅथलीक टिचींग ऑन फॅमिलीज हें जर तर आमी मारलें जाल्यार थंयसर जायतीं पुस्तकां येतात, जायतीं पवित्र सभेची शिकवण येता घोराब्यांचे वयर. आमचे घोराब्यांचें जिवीत कसलें जावंक जाय. तशेंच आमची दोतोन आसा, घोराब्यांची दोतोन आसा, फॅमिली कॅटेकिसीस. आयज आमी आमच्या गोंयांत पर्यान ही दोतोन दिता आमच्या कुटुंबाक. आमचे कुटुंब केंद्र आसात, जायतो वावर करता ह्या बाबतींत. तशेंच आमचे फॅमिली सेल्स आसात आमच्या फिरगोजांनी. तशेंच जायते असले जोमी आसात जे कुटुंबाचो सांबाळ करतात, तांचो उत्मेक एके भाशेन वाड पडोवपाक, तांकां सारकें मार्गदर्शन दिवंक. घोराब्यान जेन्ना प्रॉब्लम्स उत्पन्न जाता तेन्ना ती कशें सुटावे करचे ही जाणवाय, ही बूद ती तांकां बांदतात. मगोचे बाबळो, जेन्ना घोराब्यान असले प्रॉब्लम्स उत्पन्न जाता तेन्ना सारकी बूद, सारकी शिकवण घेवंक गरजेचें. जायते फावटी आमी वांकडी शिकवण घेता, वांकडी बूद घेता, आमी नाका जाल्ल्या मनशांशी पावता. आनी जायते फावटी जो एक धाकटोसो कीट पडलेलो आसा आमच्या घोराब्यांत तो उजो जावंक पावता. कित्याक वायट आमकां बूद दिवन, वायट सुचना दिवन कितें पालोवंक जाय आसलें तें अदीक वाडयतात. जंय उदक घालूंक जाय आसलें थंयसर पेट्रोल घालून तो उजो वाडयतात. आनी ह्या खातीर चोत्राय दवरपाची गरज आसा. आयज इंटरनेटाचेर जायतें बरें येता जाल्यार जायतें वायटूय येता, वायटूय शिकवण येता. आनी जायते फावटी आमी ह्या वायट शिकवणाची गुलाम जाता. आमी चोत्रायेन रावपाची गरज आसा. आनी ह्या खातीर कितें गरजेचें, आमचो घोराब्याचो मॉडल कोण? आमच्या कुटुंबाचो मॉडल जावन आसा जेजू आनी ताचो कुटुंब, पवित्र घोराबो म्हणटा, नाजाराचो घोराबो. मगोचे बाबू, ह्या दिसांनी आमी घरांत आसा आनी जशें म्हणलां युट्यूबाचेर जायते विडियोज येतात, अदी करून स्वाता भक्ताच्या जिविताचे वयर, जायती आमची कातो धर्माची शिकवणीचे वयर जायती शिकवण येता. घडी आमी हे विडियोज पळोवंक जाता आनी जायती इन्स्पिरेशन घेवंक जाता, जायती आमच्यांनी शिकवण घेवंक जाता.
आनी आमचें उत्मीक जिवीत तशेंच आमच्या घोराब्याचें उत्मीक जिवीत उदीक ग्रेस करूंक जाता. आमचो वेळ नाका जाल्ल्या वस्तूंनी आनी भासाभासांनी सारिल्ल्या परस आमी ह्या वस्तूंनी आमी आमचो वेळ सारूंक जाय. तेन्ना सारकी शिकवण मेळून आमी आमच्या घोराब्याचो सांबाळ करतले. दुसरे सुवातेर आमी मागणी करूंक जाय. ह्या दिसांनी आमी घरांत आसा कितें कोत्ता जायत. कोणी सगळो वेळ आमी टी व्ही पळयता, सगळो वेळ आमी बिस्तीस गजाल्यो करता, वर आमी वॉट्सॅपाचेर आसा, वर आमी म्हणटा एक संदी बरोबर मागणी करपाक. कोरोना व्हायरस म्हणटात रावंक आयला, इट हॅज कम टू स्टे आनी आमकां आतां ताची संय जावंक जाय. हो एक भिरांकूळ व्हायरस, एक भिरांकूळ दुयेंस, आनी हें दुयेंस आमकां मारून उडयता. हे दुयेंसान कितें केलां तें आमी जाणा. आमी मागूंक जाय भावार्थान, आमकां भावार्थ आसूंक जाय की जेजू आमचो राखणदार, जेजू आमचो सांबाळणार, तो आमकां सांबाळटलो. जेजू म्हणटा मागात आनी तुमकां मेवतलें, सोदात आनी तुमी रावतल्यात, दारार मारात आनी दार तुमकां उक्तें जातलें. आयज घोराब्यांत आमी आमच्या मागण्यांचें जिवीत अदीक मजबूत करूंक जाता काय? आनी ह्या संवसाराचेर वायट येलां तें नपयत करूंक आमच्यांनी आमचो आदार सहकार दिवंक जाता मागण्यांतल्यान, आमच्या भावार्थांतल्यान. हें जावन आसा एका कुटुंबाचें कार्य आनी हें आमी करूंक गरजेचें. एकामेकाक बरी बूद दिवया, एकामेकाक आमी सोंसून घेवया. जायते पावटी आमी घडये क्रिटिसायज करता, कंप्लेन करता, पूण पळोवया ह्या व्हायरसान आमकां जायतें बरें शिकयलां, जायतें वायट आयलां, उदृश्ट आयलां, पिडा आयल्या, पूण तेच बरोबर जायते बऱ्यो वस्तू आमी शिकूंक पावल्यो. आमी जाणा जेन्ना लोक दुयेंत पडलो ह्या व्हायरसान, तांकां सुस्कार घेवंक आडकूळ जाताली, तांकां व्हेंटिलेटर जाय पडटालें. आनी जायते पावटी हॉस्पिटलांत इतलो लोक आसतालो, सगल्यांक व्हेंटिलेटर पावनासलें. तेन्ना कांय घरकार म्हणटात म्हाका व्हेंटिलेटर नाका, म्हजे घरकान्नीक दी, म्हजे बायलेक दी, तिका साल्वार कर. बायल म्हणटा आय डोंट नीड द व्हेंटिलेटर, प्लीज गिव टू माय हजबंड, सेव हीज लायफ. म्हजे बाबडो हो जावन आसा खरो मोग, जी एकामेका पासून मरूंक तयार आसात. ह्या लॉकडावनान जायतो लोक तांकां जेवण मेळनासलें. आमचे मायग्रंट्स, आमचो गरीब लोक जीं रस्त्यार आसलीं, तांकां जेवण मेळनासलें. आनी जायते पावटी घोव सोदूंक येता जेवण, वो बायल सोदूंक येता जेवण, आनी जें कितें तांकां मेवतालें तें हाडटालीं आनी आपूण जेयनासलीं. आपल्या बायलेक, आपल्या घरकाराक वा आपल्या भुरग्यांक दितालीं, दुसऱ्यांक दितालीं. जायतीं जाण भुकेन रावतालीं 2-3 दीस पर्यंत, पूण जें कितें मेवतालें तें आपल्या घरच्यांक दितालीं. हो जावन आसा खरो मोग. मोगचे बाब म्हणून हे भाशेन जायते आमकां इन्सिडंट मेवता ह्या दिसांनी. आमच्यांनी तातूंतल्यान शिकूंक जाता काय? आमच्यांनी म्हणूंक जाता देवान तर आमचें सगळें इतलें बरें केल्लें आसा. आमी कंप्लेन करचे सुवातेर, आमी एकामेकाची कोडयो काडचे सुवातेर, आमी एकामेकाक क्रिटिसायज करचे सुवातेर आमच्यांनी म्हणूंक जाता देवान तर आमचें सगळें जायतें बरेंपण दाखयल्लें आसा. आमी मरूंक या आमच्या वायटाक, आमच्या पातकाक, आमच्या व्हडपणाक, आमच्या मिंजाशाक, आमच्या गर्वाक, आनी हे आमचे त्याग आनी साक्रिफीस ह्या भावा भयणां पासत भेटुया, ह्या कुटुंबा पासत भेटुया जे संकोश्टान आसात, जे दुखान आसात, जे पिडेन आसात. आमच्यांनी हे त्याग, हे आमचे साक्रिफीस तांचे पासत भेटूंक जाता काय? हें जावन आसा घोराब्याचें मिसांव. टू बी एट द सर्वीस ऑफ अदर्स, मागण्यांतल्यान आनी बऱ्या जिवितांतल्यान. तर आयज मोगचे बाबडो आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागतना आमचें कुटुंब अदीक भाग्यवन करूंक आमी वावरुया. आमच्या कुटुंबान जेजूचें आसणें पळोवया. लेट अस मेक जीजस विजिबल इन आवर फॅमिलीज, नॉट इनविजिबल. आनी ह्या खातीर जेन्ना आमच्या जिविताचें समर्पण, आमच्या घोराब्याचें समर्पण आमी ताका करता, जेजू दुबावेत येवन आमच्या घोराब्यांत रावता. कित्याक जेजू आमच्या घोराब्याचो मोग करता. एक घोराबो ताच्या काळजान आसा आनी आमी एके भाशेन ताका आमच्या काळजान दवरूंक जाय. आमी ताका आमच्या जिवितांत आनी आमच्या घोराब्यांत ताका दवरूंक जाय. आयज हें देणे आमकां मागुया. भाग्यवन कुर्साची परब आमी संभरपता तेन्ना ह्या कुर्सांत आमी जायते बरे गूण पळयता. जेजून भोगशिल्ले दुसऱ्यांक, जेजून दुसऱ्यांचो मोग केलो, जेजून दुसऱ्यांची सेवा केली, जेजून आपणाकूच एके भाशेन विसरून दुसऱ्यांचें बरेंपण ताणें पळयलें. जेजून ह्या कुर्सार मरून बरेंपणूच शिंपडायलें आमच्या जिवितांत. आमच्यांनी बरेंपण दुसऱ्याच्या जिवितांत शिंपडावंक येता उदी करून आमच्या घरच्यांच्या जिवितांत हांव म्हाकाच विसरतां, हांव म्हाकाच फाटीं दवरतां आनी म्हज्या घोराब्याचें बरें चिंतता. तेन्ना मोगचे बाब म्हणून एक मनशां घोराब्यांत अशें चिंतता तेन्ना तो घोराबो आपशींच भाग्यवंक जावंक पावता, तो घोराबो आपशींच बरो जावंक पावता.
आनी तेणें आमकां सगल्यांक फावो जावंक हे मिसांत आमी कितें भाशेन मागून घेवया. अगोशा भाव भयणीनो, आतां आमच्यो कांय गरजो मागण्यो आमी जेजूच्या पांयाशी दवरुया. भाग्योन कुर्साक फुडें घालून आमच्या कुटुंबा पासत मागुया. आमचें कुटुंब जेजूक समोर पळोवया आनी आमच्या कुटुंबान जेजूचो भावार्थ वाडूं दी. तर मागण्यांतल्यानूच हें घडोवंक शकता. ह्या वेळार मागणी आमी ताच्या पांयाशी दवरून आमचोय भावार्थ वाडूय म्हूण त्या जेजू लागीं मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाक मानता तसलें जिवीत जेवं आनी क्रिस्ताचे खरे पाटलादार जावं आपल्या हाताखाल आसलेले पोवचेक तेंच मार्गदर्शन दिवं तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती भावा भयणांनी आपले कार्य मनान धरून जेजूची तत्वां आपणावन आपस्वार्थीपण सोडून दिवं पोरचेच्या बरेपणा आनी उदरगे पासत बरें तेंच करूंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. जायती आमची पिडेस भाव भयणां जावं घरांनी वा हॉस्पिटलांनी कश्टतात. तांणी जेजू आपलें बोल आनी आपले पिडेक पेकोवणी दिनार म्हूण मानून घेवन उरलेलें जिवीत त्याच जेजूचेर पातयेवन फुडें सरूंक आनी तशेंच तांचो सांबाळ करतल्या भाव भयणांचेर देवाचो आशिर्वाद आनी घोटाय मागुया. भुरगीं देवाचो उपकार गराब्याचो आनी समाजाचो उजवाड म्हूण आमी समजता. पूण आतांच्या तरणाट्यांचेर नदर मारल्यार चड दूख भोगता. संवसारांतल्या विकाळ वस्तूंक भुलून आपलें जिवीत बिगडलां. तर जेजूच्या अमोलीक रगतान तांकां धुवन काडून नवीन जिवीत तांकां फावो कर म्हूण बापाची मोजत तांकां मागुया. दयाळ बापा, आमी तुजे फुडें आमची खालती मागणी आनी प्रार्थना दवरल्या ती स्विकार कर. तूं सदांच आमची मागणी आयकताय आनी आमकां जाय तें तूं फावो करताय. तुवें आमकां रुचल्यांत, आमचे गोराबे तुवें रुचल्यांत आनी आमच्या गोराब्यान तूं सदांच आसाय. तर आमच्या गोराब्याची राखण कर आनी आमचे गोराबे सदांच तुज्या आशिर्वादान भरून हे मागणी करता हांव त्या क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो, हें मोजें तुमचें बलिदान सोद पोरबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अखिल पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा रोसून जावन इंदेनी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बले वरवीं आमीच तुका सदांच समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्में. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळें आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बळी. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचेंच बलिदान केलें तेन्ना ताचे परम योजनान आदल्या योजनाक सोपून न्हय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक कुरिवेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सोर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार गोलान तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्याक जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेळच्या आदीं आनी उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचेय बसत सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गूट पोरगो चुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतना आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रित्मेचे विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाबा, फिलिप नेरी आमचे गवळी बाबा, सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्ल्यान ते सगळे आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां तुजे इस्ताकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या पोजडीत मुखार मोल पडून फावो कर. हांगा एकठांय जाल्या नामा सोमेस्तांची एवढा दोया कर म्हूण आमी मागता. आनी आयज आमी सगळे आमच्या बाबुलीच्या लोकां पासत आमी मागता. एक एक कुटुंबा पासत आमी मागता. आनी जे गोराब्यांनी तरेचे प्रश्न आसात ते आमी देवाक उबारता. अंकवार मरी देवाची माई सांगाती
तिचे पोतीक बागेवन जुजेक बागेवन दमदुताक बागेवन जुजेबाजाक बागेवन फ्रांसीस शावेराक आनी सोरकाणी तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचेय सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां प्रभू जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोद पोरवेदार बापा सर्वोन दोन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससनांक आमेन. मोगच्या भाव भयणीनो ह्या दिसांनी आमी घरांत आसा कुटुंब कसो आमी मागणें करता तर जशें हांवें सांगलां जें कितें आमी भावार्थान मागता तें आमकां मेळटा हो वेळ मागपाचो कोरोना व्हायरस वचपाचो ना इतले बेगीन पूण देवाच्यान सगळें जाता करूंक देखून आमी घरा भियान अदीक आनी अदीक मागुया तर आतां आमी सगळीं भावार्थान व्हडल्यान मागून म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तारीक पडून दिवं नाकात पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उद्रेकता तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाठाय कित्याक रसवत्ती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळ्यार आज तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाची दिश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयता ही ससनांच्या ससनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक आमी मोगान शांती दिवया. देवाचे शिरे संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडे रगत आमी शोक वेता की आमचे जट्टी आनी कास हाडिना जावंक व तुजे काकुतीन आमच्या आत्मेक आनी कुडीक भलायकी नको दिवं. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली ह्या शिडीच्या जेवणाक आमकां पयल्यां ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुज्या सरशिल्लो कूट सोडूंक म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मास रगत घेतलां ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारांतलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलां.
ह्या पसोना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडूं म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बांबोलीच्या कुर्सा मडीक पवित्रित्वेक मागणी. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें मनशा कुळाची सोडवण करून कुर्साची वाट विचून काडली. तुज्या पुताक कुर्साचे वळवडे सोसूंक तुवें निर्मिलें आनी ताणें मनशाच्या तारुणा खातीर तें तुका मोगान उरपिल्लें. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांतले कुरीस सोसून घेवंक आनी मनीसकुळाचे सोडवणे खातीर तें उरपूंक तुजी कृपा आमकां दी. मोगाळा जेजू, तुका कुर्सार उबार तूं सगळ्यांक आपणाशी ओडून हाडटलोय म्हूण तुवें बसयलें. असो तूं ह्या बांबोलीच्या दोंगरार सगळ्या जिन्सांच्या मनशांक ओडून हाडटाय. तुजें दर्शन घेवंक आयले आमकां शांतीन भर आनी सगळ्या मनशांक तांय मोगाळ कर. पवित्र आत्म्या जेजू क्रिस्तान तुका सायबणीचेर आनी आपल्या सिसांचेर पाठयलो. आयच्या दोंगरार सभा धर्माचे मनीस एकवटतात. तांची मनां उजवाडाय, काळजां मोगान पिटोय. जेजूचें राज विस्ताराय आनी सोम्यास मनशांक तांच्या राजान भावय. आमी उपकार मागता ते आमकां दर एकल्याक फावो कर. म्हज्या भाव भयणीनो, आमचे दर एकल्याच्या गरजां खातीर आतां ओगीपणीन मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुज्या रायज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां मोगस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरी पिंडलेली सर्वेस पौषधाय आसा. उस्त्रामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत येसूस. भाग्यवती मरी, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. अनोद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आनी सोद पोरबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन, मोगान, कुरपेन आनी कुशालकायेन जिवंक तुमकां सगल्यांक धाडटा. देवाचे बोल उपकार. Kusa mawal mutra kalsar ng chari goita polong tusod bonaratso naman tu ka ami kondo polong tusod bonaratso no mantu kami kurda kurot monas lolo berbagi mo tu saulile gudolot mo Jesu tujer kostolo ten mora fokus sunu jakam ka Jesu tujer kostolo ten mora fokus sunu jakam ka